सचिन बाब वेलिंगकाराचेर स्टेटमेंट काडपाक तूं पयलो आसलो आनी हो सामको स्टेटमेंट सारको आख्या गोंयांनी बंद जावपाक लागला आतां तुगे फ्युचर प्लॅन हे स्टेटमेंटाचेर आनी तूं कितें एक्शन घेवपाचो दिता? ना मुगे प्रॉब्लेम कितें जाता मरे, हांव इश्यूआचेर पॉलिटीक करचोच ना. पॉलिटिक्स जायत जाणा इश्यूआचेर पॉलिटिक्सा एडवांटेज घेवपाक सोदता. चोय देवा गेलें, आमगेल्या देवाचेर तर कोण येयलो तर हांव केन्ना ओग्राफी न्हू. म्हाका कूड आसा दा विन्सी कोट पिक्चर हाडपा लायले. दा विन्सी कोट पिक्चर आमगेले जेजूचेर मस्कऱ्यो आनी ते आख्खे इंडियेक दाखयल्लें, पूण गोंया हांवें दाखोवपाक दिवना. हांव त्या थिएटरान गेलो, तेन्ना मुगोडे बुलेट थंय गेलो आनी हांवें सांगिल्लें तुमकां थिएटर तर लासपा जायो जाल्यार तुमी हें पिक्चर दाखयल्लें म्हणून. जायत जाणां खबर आहा थिंगा थोड्यो बायलो आहली थिंगा, हिंगा मुगे ताजो भुरगीं आहली. आनी त्या टायमाचेर तो थिएटरवालो येयलो, सर म्हणलो आपण दाखयना, आपण सॉरी मागता तुकडे. हांवें जालें हिंग दाखय, तुका त्रास करूं. आनी दा विन्सी कोट पिक्चर हालीं गोंयांत दाखोवना, ह्यार कोणी सगळ्यांक देवा फुकण म्हणून गेले. सो म्हाका मुगेलो प्रॉब्लेम कितें आहा, देव म्हणटा एकूच. हिंदू भावाले देवाची खबर हांव कितें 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 मस्कोर करूंक शकना. मुसलमान भावाले देवाची म्हज्यान मस्कोर करपाक जाय. आनी हांव मागता हिंदू भावांनी जावं मुसलमान भावांनी आमगेले देवाचे तुमी नाकात. तेन्ना हो पड मनीस जाला, हो पड म्हणटा कोण तो वेलिंगकार पड म्हणटा तो फुडें DNA तेगे चेक करपाक पडपाक. कित्याक तो तालिबान चौकीत मुजांग तालिबानाक पळय ते गांव चौकीत मुजांग तो म्हाका दिसता. कित्याक ते अशें करून फुटी घालताय, सगळ्याक हें घालताय आनी सुला फुटी करताय. आतां चड गरज आहा म्हाका दिसता लोकांक सगळ्यांक उठोल जाल्यार तेगे DNA चेक करची पडटा म्हणून. कित्याक तो कोणांक जाला, खंय जाला, कितें जाला, तेगे रगत म्हणजे तालिबानचें खूंय तें. कित्याक आज इतलीं वर्स जालीं आमी आज आमगे आतां आम कितें वर्स जालें आतां आमी चोयताय आमगेले गोंयां एक कम्युनल हार्मनी म्हणटा ती सार शांतीकाय केन्ना डिस्प्यूट ना. कम्युनल हार्मनी पळय ती केन्ना डिस्प्यूट ना. पूण हो आतां डिस्प्यूट करपाक कोता, पूण हें गोंयांत जावपाक जायना. तेन्ना एक फस्का कार्ड मारल्यार गांव आसा मोठे सारके आहा. एक फस्का कार्डेक आमी नीट दाखोवपाक जाय. आनी जोरी तरी हांव सांगूंक सोदता आज पासून पुलीस तर तेका अरेस्ट कोना जाल्यार आमच्या गांवच्या लोकांक उठच पडटली आनी लोकांक रस्त्याचेर येवन पुलीस स्टेशनाचेर वचोन घेरा घालप पडटलो. तेका अरेस्ट ना जाता. सर हो हॅबिच्युअल ऑफेंडर अशें करून हे रिमार्क पास करपाक सांकवालेचोय इश्यू हेणें फ्लेम करून लोकांक. हो हॅबिच्युअल ऑफेंडर न्हू, हो सारको व्हडलो कॉमनल मनीस. असो कॉमनल तरी आसत जाल्यार आमी गोंयांत काम जातलें. आमी गोंयां शांतीकाय म्हूण आख्खो संवसार लोक ट्युरिस्ट बुरिस्ट आख्खे गोंयां येतात, आख्खे वर्ल्डाचो. आनी आज चड करून लाखान न्हू कोट्यान लोक येतलो सांप्रात साहेबाचें एक्सपोजिशनाक. आनी तें तेका नोसाय जालें म्हूण तेका तें नाका, तें जाल्लें हें तेका नाका. सांप्रात साहेबाचें एक्सपोजिशन जाता हितू गांव आख्या संवसारा लोक घेवपाचो आहा, तेका लागून हो हें कोता. हो बिस्तो न्हू, हेका आमी कितें तरी करचें पडटलें. जोरी तरी हांव सांगता, आजी सांगता आनी फाल्यां सांगतलो, जे पर्यंत तेका तरी पुलीस अरेस्ट कोना जाल्यार म्हाका दिसता गोंयांत उज पेट्टलो. चोय हांव ह्या टायमाचेर म्हाका म्हजे बाराबर आहलेल्या लोकांक खबर आसतली. हांवें 2 लाख लोक वयलो म्हजे बाराबर म्हाका लोकांक सपोर्ट केलो. आमी हिंग वयलो खंय पणजे आनी त्या उपरांत 2 लाख लोक केन्ना जालो ना थिंगा. हांवें त्या टायमाचेर हांव टॉलार ओनर फिटनेस आशिल्लो. आमी सगल्यो बोटी व्हरोन हांवें हिंग हाडी घाल्यो खंयच्यो
मांडवी हाडी घातल्यो, सगळ्यो बार्ज बी बंद केल्यो. आख्या गोंयांत मुगेल भाव आज ना, तीग जाण भाव बी आगनाज ना, आनीक सियार ना, रुजबॅड ना. आमी तेन्ना हिंगा गोंयांत कोंकणी डॅमाचेर 10 दीस आमी हिंगा बंद दवरले. आख्या रस्ते बसते सगळे, कांय वचप ना. हांवें पयलो मोठो उज घालपी मोठो सारको उज पेटोवपी मोठो हांव आगशी पासून हे कोंकणी लागून पयलीं कॉमेर्स केला थिंगा आगचें. आनी मागीर लोक सगळो उठला. आज खबर ना, सरकाराकूय खबर ना आनी तांकांय खबर ना. लोक तरी आमी उठत कितें जाता तें खबर ना. हांवें आजून उठयलें ना लोकांक. पूण गरज थोडे उडयच पडटा म्हाका तो. कित्याक म्हाका नाका खंयचेय नासांवान, खंयचेय जातीन, जावं मुसलमान, जावं हिंदू, जावं क्रिस्तांव, एकमेकांगेल्या देवाचेर वचपाक जायना, एकमेकांगेल्या धर्माचेर वचपाक जायना. हांव जाणा देव म्हणटा एक, पण हांव मुगेल पट धर्म चलयता. आज मुगेलो साहेब, गोंयचो साहेब, सांफ्रांस साहेब, हो जित्ता आसतना सांजच न्हवणे हो गोंयांत येयल्लो. आमकां आदलो लोक सांगता, बुकांचेर बरयलो आहा, हिस्ट्री आहा. त्या टायमाचेर गोंयांत रस्ते आसना. त्या टायमाचेर सांफ्रांस साहेब तो सांज जावना, तो येयलो गोंयांत, भोंयलो तो. त्या टायमाचेर जेन्ना कितून लोकांक सरपान बी चाबले, तेणें चिवण मादाच्या चिवण काडून लोकांक बरें केल्ल्या. आनी जेन्ना उपरांत तो ते आयलंडार वचून वयता आसतना तो मेलो. आनी तेन्ना थंय आवाज जालो आपल्याची कूड गोंयांत उरत म्हणून. आनी आज पासून 7-8 वर्सां मायज जाली तेजी कूड गोंयांत आसा. आज तेका गोंय न्हू आखो संवसार मानता गोंयचो साहेब म्हणून. आनी हो तेजेर DNA मारता जाल्यार हो पड मनीस न्हू, हो मनीस न्हू. केन्ना म्हाका दिसना हो मनीस न्हू. हांव नको तो खंय जनवरांय जाल्लो, हो तालिबान तेसो टायपाचो मनीस तो म्हाका कांय कळना तेका. सो हेची आमी सोयरी घेवची पडटली. जरी तरी तेका पुलीस तरी तेका एरेस्ट कोना आनी तरी गोंयचो CM तरी तेका एरेस्ट कोना, जाल्यार म्हाका दिसता हेजेर वायट परिणाम जातलो. कित्याक आमी कोणाल्या धर्माचेर वचपाक जायना. आमी तीन हिंगा ग्रूप आहाय, 3 भाशेचे आमी लोक आहाय, 3 धर्माचे आमी लोक आहाय. एक मोठो मुस्लीम, एक मोठो हिंदू आनी एक मोठो क्रिस्तांव. इतली वर्सां जालीं. आतां आमकां म्हाका जालें आतां 76 वर्सां. आमी केन्ना आयकलें ना हाजे मदीं केन्ना डिस्प्यूट जालो म्हणून. हांव जेन्ना गणेश जालो आमी गेले घोणसाक तेंगे थिंगा नेवरी बी खावपाक. दिवाळी जाली आमी गेले दिवाळी थंय हो बी खावपाक. आमी क्रिस्मस जालो ते हिंदू भाव आमगे येताय केन्ना नेवरी बी खावपाक. मुसलमान आमगे येता. ईद जाल्यार आमी ईदा वयताय थिंगा तेंगे हें बी आमकां बिर्याणी खावपाक. तर आज आमी इतले एकवटान आहात, मुस्लीम, हिंदू आनी क्रिस्तांव. एक धर्म आमचो वेगळो, तेंगेच आला मालाक्षमी क्रिस्तांव हिंदुआली आनी आमगेलो जेजू क्रिस्त. आनी आमगे सांत सांफ्रांस साहेब जायत सांगताय आमगेले सायबिणें. तर हांव म्हणटा तुमकां खुंयचो अधिकार सांगपाक हें जाल्यार म्हाका दिसता ह्या फाटल्यान कोण तरी आसतलो, नाजाल्यार हें करपाना. आनी तेच तरी फाटल्यान कोण ना, ताबडतोब तेका चीफ मिनिस्टरान, गोंयचे चीफ मिनिस्टरान आनी गोंयच्या अधिकाऱ्यांनी ताबडतोब तेका एरेस्ट करपाचो आनी सांगपाचें इन फ्युचराक हे तो कोणाक म्हणून. आनी जरी तर तेका एरेस्ट कोनाय जाल्यार म्हाका दिसता गोंयां उजो पेट्टलो.